आम्ही आता आमचे आदले ऍक्च्युली योग हायस्कूल आता हे जी एस सामोणकर विद्या मंदिर थंय आमी आतां आहात आनी ह्यो आतां हांवें पळयला हांगासर न्हू हे कितें केलां कारण तूं हांगाच रावता तुजें ऑफिस हांगाच आहा म्हजें हांगा ऑफिस आहा आनी तुमचें हांगाच आसा सगळें आमी हांगाच रावता तो म्हज्या ऑफिसाच्या वयर तो रावता कितें म्हणलें हे केलां पळय काम पळय कितें केलां तें आता हे आमचे पावसाचे दीस चालू आसा आता तुम्ही हांगा पळोवंक शकता काय बरो रस्तो आशिल्लो हांगासर आमी हांगासरूच ल्हान व्हड जाल्यार दीसभर हांगासर वचप येवप जाता आता हांच्यांनी ते सुवेजाच्या नांवार तांच्यांनी आतां आख्खे हे रस्तो फोडला तो बरो आसा बट तांचे आतां फिनिशींग काम पळय हे कित्याक कशें आसा ते हे आतां कित्याक काडलें फातऱ्यांच्यानी आतां फातरी काडल्या तेणी आनी पळय माती काडल्या आतां उसपोवपाक म्हणून माती हांगाच रास मारल्या ती माती व्हरप ना गटर साफ केला आनी गटर साफ करपाची पद्दत तरी पळय ह्यो लायले पळय त्यो लायले म्हणजे कशें करूंक जाय म्हणून केला थुकिलान दसयता पळय तशें हें फातर पळय हे दाखय ओला पळय हो दाखय हेतून जर कोणाचो आतां फर्स्ट विकान स्कॉल सुरू जातले 4 तारखेर जुनाच्या हेतून जर भुरग्याचो पांय गेलो आनी पांय मोडलो फ्रॅक्चर जालो ताका कोण जबाबदार बरें स्कुलाच्यो बशी वयतल्यो अश्यो बालरथ बशी वता ते हितून म्हाका सांग हेतून बशीचो टायर पडलो किंवा गाडयेचो टायर पडलो की हें सोमतें भितर मागीर गाडी थंय अडकून पडटली हय हें हालता न्ही पळय हे पळय हें जंपींग जॅक हें घातला तें पळय ताचेर उबो रावपाकूय भंय क्रॅक आसा आख्खो हें जंपींग जॅक ही कामां हो ही कामां कितें करता पळय ते कोण पळय तेंच्यांनी लक्ष धरूंक जाय न्ही बाबा आमी कामां केली म्हणून जायना कामां केली आनी गेले हे बाबा फाटल्यान कितें आहा हांव म्हणटा कोण करपी आसा पळय ताका इतकी सादी बुद्धी ना की बाबा आमी केलां हें कितें केलां हें फातर पळय हें धापून दवरल्या पळय बेटे हें कितें हांगा बाबा पावसान आतां उदक भरतलें कोणाक कितें आहा तितके जाण पडटले मोडटले हय 2 स्कुलाची ट्रॅफिक सेंट बिटूची न्यू गोवाची थोडी ट्रॅफिक जायना म्हाका सांग पावसाक आतां ऑलरेडी पावस सुरू 26 तारखेर सुरू म्हणटा मान्सून 4 तारखेच्यान स्कॉल सुरू मागीर केन्ना करपाक रावल्या तुमी म्हणजे तुमी कितें केलां पळय तें काम हें परमनंट करून हें टेम्पररी करून धरलां पूण टेम्पररी करपाक परमनंट तुमी केन्ना करतली आतां स्कॉल सुरू जावचें जालें फर्स्ट वीक ऑफ जून स्कॉल सुरू आनी ह्यो स्कुलाच्यो बसी वयता बसी अश्यो वता न्ही वन वे स्कुलाच्यो वचपाची वाटी हे सगळी स्कुलाची बसी सगल्यो गाडयो सगल्यो ह्याच वाटेन वता टायर टायमींग आसता न्हू हय टायमींग आसा 7:30 ते 8 आनी 1:30 ते 2:30 मेरेन म्हणजे एवढे वचोंक मेळना ना ते सगळो वन वे हो अशें वता आनी अशें भायर सरता बसी बिशी आहा तांकां खूब त्रास जाता अशें आनी बशी आनी गाडयो तितक्यो वयता न्ही स्कुलाच्यो जे पेरंट्स येता पळय ते आपल्या भुरग्यांक कलेक्ट करता आनी अश्यो चल्ल्यो गाडयो थोड्यो वयता हांगासर भुरग्यांक कलेक्ट केले सगल्यो गाडयो अश्यो वयता दनपारच्या टायमार सकाळ टायमार हांगा अशी गाडयांची हें आसता गर्दी आसता रश आसता आनी तितून भुरगीं चलतात कितें हय आनी हे सामकें आतां डेंजर जाता बिचरा घातले ते पळय कशे ह्यो सुद्दां सारक्यो आहा आनी ह्यो फातरी घालपाची सुद्दां ही पद्दत पळय हें कितें पळय फातरी धरल्या त्यो एका मात तरी कितें आसा एका लेवलान एक तरी फातर एका लेवलार आसा हें करूंक जाय म्हणून केलां वाजोवन कोण कामां करता पळय तशें आतां ही माती आतां ही केन्ना वता हांवें खूब कडेन पळयता ही माती आतां अशी आसता काडून दवरतात ते मागीर पावस पडटा परती भितर वयता हेची समजी व्हरोंक जाय तेंच्यांनी हे कोण जे कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट करता पळय ते कॉन्ट्रॅक्टर सारके अपॉयंट करपाक जाय ते कॉन्ट्रॅक्टर कितें म्हाका सांग एक फुकट काम करता पयशे घेनात ते ते अशी कामां कित्याक करतात ते जणू काय फुकट केल्ल्या भशेन म्हणजे आमचेर उपकार केल्ल्या भशेन करतात ते तुमी उपकार करिनात न्ही तुमकां तुमचो चार्ज मेळटा न्ही कितें करतात ते कामां हांव म्हणटा करता सारकें वेवस्थीत करा मरे आनीक सर आनीक एक पॉयंट आउट करपाक सोदता आतां ही माती तांच्यांनी घातल्या हांगासर डंप केल्या हांगा केल्या थंय केल्या कचरो सगळो काडला थंय डंप केल्या आतां ही माती काडपाचो पर्पज आसा गटर क्लीन करपाचो सामकें आतां ही माती पावस पडल्यार परतून ती गटरानूच वचोन सगळी ब्लॉक जातली कित्याक हो आख्खो स्लोप एरिया माती सगळी जमनीत देंवतली आतां तुमी हांगाच पळोवंक शकता आतां हे खोंडला सगळी माती कशी देंवल्या ती सकयल आतां थंयसर गटर क्लीन करपाक ते परतून उसयतले परतून कामां करतली आतां हाका कोण जबाबदार ते सांगा आनी मागीर पावसान तर हात घालचे ना ते मागीर उदीक भरता मागीर म्हणल्यार फ्लड येता कितें पावस रस्त्यार उदीक येता ताजें कारणूच हें न्ही तें काम जाता की सोमतेच काम केलें ती माती काडली तर तुमी गाडी हाडा जो कोण कॉन्ट्रॅक्टराक दिला ताका सोमतेच गाडी हाडा गाडयेन घालून व्हरा जालें क्लियर प्लस ह्याच हाचेर आनीक एक तुमकां पॉयंट आउट करपाक सोदता का हांवें एक हितून म्युनिसिपालिटीन कंप्लेंट सुद्दां घालिल्ली आतां हांगा 2 स्कूल आसा धाकटी भुरगीं आसा सगळीं शिकतात हांगासर ओके आतां तुमकां गेल्या वर्सा खबर आसा पावस स्टार्ट जालोलो पावस मदीं पावलेलो तेन्ना मलेरिया आनी हें सगळें कितें हाडा आतां तुमी ह्या हांगाय पळोवंक शकता हें आख्खें जंगल जाला हांगा सगळें मॉस्किटो प्रो झोन जाला ही बिल्डींग आतां बंदूच पडले आनी स्ट्रक्चर हॅझर्ड सुद्दां जाला हो आतां
आतां हाचे कोपचे कोणाच्या तकलेर पडले, कितें इंजरीज जाली, कोण आसा हांगा कितें हें तें आतां पळय तुमी दुरीक कोसायटा, माती पडल्या, रस्ते सामके ना, सगळे हे केबल घालता म्हणून खोणला, थंय कन्स्ट्रक्शन चालू आहा तांच्यांनी सगळे मटेरियल्स डंप केल्या आनी ही भुरगे हांगासून खुबशे पेरंट्स खुबशीं वतात. ही अशें येता हे मंजुनाथ हॉटेला कडल्यान अशें वयर येता वयर येता. म्हणून कितें हांवें हेजेर पयलीं व्हिडियो केला, थंय वाट सारकी ना, थंय गार्बेज पडलेली आहा बी म्हणून कितें म्हणून तू लक्ष कोण दिना. शेखर बाब तू एक खरेंच काम बरें करता की तू हे हायलायट करता, हायलायट करून हेंच्या नदरेन हाडून दिता खंय कितें आसा पळय तें. तू खरेंच बरें करता. तू देव तुका बरें आरोग्य आनी आयुश्य दिवं की हें काम करपाक. ही एक समाज सेवा, ही समाज सेवा करता तू.